వేలేం వాస ఉత్పత్తి పుస్తకంతలేం వాస సర్వస్పరాదేవాన్ దాద్ల్యాక్ ఉలోకెలో అని విసార్లే తూ కయ్య సాయ్ తనే జాబ్ దిలి తూ బగేన్ సల్తనా తుజో ఆవాజ్ హవే ఐకలో హావ్ విన్ గోసలో దేకున్ హావ్ బియేలో అని లిప్లో దేవాన్ తకా సవాల్ కెలే తూ విన్ గో అసాయ్ మోన్ తుకా కొణే సంగ్లే हावे आडवरलेल्या रुखाचे फळ तुवें केले कितें दादल्यान साप दिली तुवें म्हजे संगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिले आनी हांवें तें केलें सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें हें तुवें कित्याक केलें स्त्रियेन साप दिली सर्पान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें तुवें अशें केलें देखून सर जनवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं तुज्या पोटाचेर तूं सोलतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं घातलोय तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक कोंस मारतलोय मनशान आपल्या बायलेक येव म्हूण नांव दिले कित्याक जी येतल्या सर्वांची ती मूळ आवय देवाचे उतर हे दुसरे वासप सां पावलान एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासप हरसिल्लो जावन देव आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्तसो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व अत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावेंत जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेसू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशे पयलेंच नेमल्यांत ताची खुशी आनी अपेक्षास तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुतातय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या कृपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन देव आपल्या योजनाच्या शेवटा आनी आपल्या खुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता जुदेव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्त तय विसून ताणें आपली स्वंत परसा करून घेतल्यान क्रिस्त तय पयलो बरोबस दवरन आसलेली आमी ताचे महिमेक होगळीक हाडी जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां देवाचें उतर हे सां लुका प्रमाणे सुवार्ता 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियेल दूताक गलिलेयाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अहंकारी सशीन पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले ते अंकुरीचे नांव मरी देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे संगता आसा हीं उतरां आयकून मरी सगळे सुशर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली तवळ देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मरिये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रस्तूत जातली ताका तुवें जेसू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमन्नो तसो पूत म्हूण ताका आपयतले ताचे पुर्वज बापा दाविदाचे राजासन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव आजुनी अंकवार देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रत्मो तुजेर येतलो आनी परमोनाताची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तांव जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय तुजे संबंदीन एलिझाबेत आपल्या म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वंजडी म्हूण लेखलेले तिका
हो सोबो मेनो, कित्याक देवाक आसा दिसवचें कसलेंच ना। तेद्वा मरियन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तें जावं। तितल्या देवदूत तिचे सशिलो गेलो। देवाचें उतर हें।